सर आज तुमी काकरा येयल्ले इन्स्पेक्शनाक लागून सो कितें एग्जॅक्टली कितें जालें न्हू फाटल्या दिसांनी आमकां मिनिस्टरान फोन केलो आनी तेन्ना हांव सरपंच बाग गेले मिनिस्टराच्या ऑफिसान. कितें जालां न्हू प्रधानमंत्रीची स्कीम आहा, आमची प्रायम मिनिस्टराची स्कीम आहा फकत फिशरमॅनांक हेल्प करपाक. कितें आसता फिशरमॅनाची खूब प्रॉब्लम आसता आनी फिशरमॅनाची घरां तुका सारकी दर्याक आसता. तुमी जाणा फिशरमॅनाक तुका चडशे त्या घरांक शेअर देवपाक लागना. म्हणजे त्या रिजनाक लागून कितें आहा खुबशे इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां दिवपाक कळ्ळें न्हू. हे आख्ख्या गोंयान न्हू एक 5 प्लेसी आयडेंटिफाय केल्ले. नॉर्थाक एक 3 प्लेसी आयडेंटिफाय केले. एक आमच्या काकरा, एक कोडशेला आनी एक आरांबोल ते सायडीच्या कळ्ळें न्हू. आनी हें बऱ्यान बरें काम. कित्याक न्हू हें नाजाल्यार कोण तांकां पळोवपाचोय नासलो आनी ते कोणी तेंची खबरूय घेवपाचो नासलो. कितें आसता न्हू तेंची एक पाट माती व्हांवन वयता. माती व्हांवन येता ताका एक रिटेनिंग वॉल जाय पडटा. कळ्ळें. तशेंच कितें आसता ह्या लोकांचें एक पाट थोड्या लोकांक टॉयलेट जाय आसता बायलांक जाल्ल्यान. ते टॉयलेटीचें आमी ताका सांगलां. प्लस तांकां सोलर जाय. ते सकाळीं फुडें ते 4 सुमार टायम ते वयता बोटी घेवन. तांकां रातचो तांकां उजवाड आसना. कळ्ळें न्हू. ते सोलरूय घालता सांगलें तेणी. आनीक हेंय मागलें आमी तांकां कितें आमच्या हे हाय मास्ट न्हू सोलर हांबे घालपाक लायल्या. ते एक घालपाक लायले. प्लस ते हेय घालपाचें कितें आमचें प्रोटेक्शन बोटी दिवन तांकां कोणी कितें आतां कोणाचें लायफ बा सेफ करपाक. प्लस तांकां कोणाक एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलें. प्लस तेणी नुस्त्याचे सुकोवपाकूय केल्ले आहा. नुस्तें आमचें जे सुकयता न्हू ते हाडटकूच तांकां नुस्तें फास्ट सुकोवपाक तांकां ते सोलराचेर तेंचो एक कसलो तरी डिवायस आहा. कळ्ळें न्हू. ते सगळो पोर्टेबल आसतलो. तोय तेणी सांगलेलो आहा. कळ्ळें न्हू. आनी मेन म्हणजे लोकांची ही प्रॉब्लम हे सॉल्व जावंक जाय. कळ्ळें. हें सांगपाक आयज ताका हाडलेलो. आयज हिंगा ऑफिसरूय येयलेलो आहा आनी ताका सांगलां कितें कोता ते एकच पावटीन सामकें बरें करया म्हण. आनी आतां मिनिस्टरा कडेन उलयलां. मिनिस्टरांनी सांगलां तूं तुमचें प्रपोजल घाल. आमी लोकांक सांगलां सरपंचीक कडल्यान आनी आमचे कडल्यान तुमी हें करा म्हणजे कितें मॅप करा आनी कितें कितें जाय तें बरया म्हण. कितें आसता न्हू तोंडान कितें आतां आमी विसरता. कित्याक एक पाट ते विसरूंक शकता आनी आमी विसरूंक शकता आनी ऑफिसरूय विसरूंक शकता. ताका लागून बरयलेलें उरतलें. कळ्ळें न्हू. बरयलें तांकां सांगलें बरोवन तुमी घाला कितें कितें जाय कितें कितें नाका तें सगळें घाल म्हण. आनी कितें आतां तो रॅम्प बांदतले जाल्यार तांकां रॅम्पूय बांदया म्हण. कित्याक माती व्हांवन गेली जाल्यार कितें जाता तांकां घरां दर्याक तें त्रास जायना जावपाक. तांकां सांगलें बरोवन तें करा म्हण. आनी सरपंची टायम काडून येयलेली आहा. तशेंच आमच्या सीएमाक हांव ताकाय थँक्यू म्हणटा कित्याक ती स्कीमी ताणें गोंयान हाडल्या म्हण. कळ्ळें न्हू. चडशे आमच्या गांवांत काकरा गांवांत तेणी घेतला. कळ्ळें न्हू. आनी बऱ्यांतली बरी प्रायम मिनिस्टराची स्कीम आनी सगळें आमच्या शेतकार नुस्तेकार भागांक आमच्या फायदो जाता. सर तुमी फिशरमॅना वांगडा सुद्दां उलयला. एडिशनल कितें सजेशन बीन दिल्लें आहा तांच्यानी तुमकां? एडिशनल सजेशन हांवें दिलां म्हाज्या सायडीच्यान की हिंगासर थिंगा होडपां आहा आनी थिंगा न्हू बोटी वयर सरपाक तांकां प्रॉब्लम जाता. कळ्ळें. ताका लागून थोडी होडपा तर काडीत न्हू तांकां बोटी फ्रिली वयर चडोवंक मेळटल्यो. नाल्यार पावसान तेंच्यो बोटी ल्हारां येता आनी बोटी बा फुट्टा तेंच्यो. ते तांकां सांगलां. तशेंच टॉयलेटीचें सांगलां तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां दिवच्यो म्हण. आनी म्हाज्या सायडच्यान तांकांय सांगलां. आनी मागीर दुसरें ते लोकांनी आमच्या लोकांक जाय तशेंच कर सांगलां. कित्याक आमच्या फिशरमॅनाक जाय तेच भाशेन ताका सांगलां कर म्हण. आनी ताका विचारून कर म्हण. फाटल्या दिसांनी कितें जालें सीएम हेज्या मिनिस्टराच्या ऑफिसान हांव सरपंच जेन्ना आसली त्या ऑफिसराक सांगलेलें वयच्या आदी आमकां गोमय म्हणून. कितें जालें देरेपेन तो आमकां सांगनासतना येयलो. कितें जाता न्हू मागीर तें मिसअंडरस्टँडींग जाता. तो लोकांकय गमना कितें करपाक येयल्या ते कितें तरी सॉयल टेस्टींग करूंक गेलेले. मात तशें करप सारकें न्हू. पयलें लोकांक सांगूंक जाय. लोकां कडेन विचारूंक जाय. आतां आमचे खुबशे भाव हिंगासर आहाय कागोदचे भाव आमचे तांकां सांगलें सगळ्यांक विचारा दुसऱ्याय भावाक विचारा आनी सगळ्यांक जाय तशें म्हणलें तुमी म्हाका तेजेर प्लॅनाचेर मातशें बरोवन दिया अशें म्हणून आमी तांकां सांगलेलें. सर केन्ना म्हणचो प्रोजेक्ट स्टार्ट जावंक शकता? आतां न्हू तो एस्टिमेटाक वचूंक जाय. ही सेंट्रल स्कीम ही एस्टिमेटाक गेलो मागीर आमी फॉलोअप करूंक जाय. नाल्यार फॉलोअप केल्यार मातसो स्लो जाता. आतां ही स्कीम आतां हो एस्टिमेट मातसो चड जातलो कित्याक आमी आतां एडिशनल आनी कितें कितें घाल्लेलें आहा. ताका लागून ही स्कीम पास जाली न्ही. सेंट्रल स्कीमचें कितें जाता एकच फावटी तांकां सांगलें करया म्हण. कित्याक मागीर न्हू जाता पळय तेन्ना सद्याक व्हडलें जाता तेन्ना आमी करया अशें सांगलां. आनी हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक सरपंच आमच्या वांगडा येयली आनी तेणी टायम काडलो लोकां मदीं ती येयली तेणी सजेशनां दिलेलीं आहा आनी बरें सांगलेलें. थँक्यू सर. तुमी हांगासर इन्स्पेक्शनाक कितें सांगता दिसता मॅडम? आमकां सेंट्रलाची जी स्कीम अप्रूव जावन येयल्ली आहा लोकांचे डिमांड्स आसले फिशरमॅनाचे काकराचे आनी 2-3 गांवांनी ती अप्रूव जाल्ली आहा 4 crores टोटल. सो हिंगासर काकरा आमकां 2 crores अप्रूव जाल्ली आसा
आनी आमकां मिनिस्टरान फिशरीज मिनिस्टरान सेक्रेटरिएटान आपोवन MLA आनी म्हाकाय आपयल्ले आनी हिंगासर हें करता तेन्ना इन्स्पेक्शन करता तेन्ना आमकां येवन आजीच जागो सांगलें. सो आयज ते इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा हिंगा, सो ताका लागून हांव हिंगा प्रेजन्स आहा म्हाजें आनी अलॉंग विथ MLA and along with the villagers of the fishermen who are residing here in this locality. मॅडम तुमच्या सायडीच्यान तुमी कितें सजेस्ट बीन केल्लें आहा? एज MLA सांगलां तांकां तेणी लोकांनी सजेस्ट केल्लें आहा की तांकां बाट जाय म्हणून, तिंगा कित्याक मदें मदें हडपा आहा न्हू, सो मागीर तेजे मदें प्लेस केल्ली आसा आमी तो इन्स्पेक्टर येयला तेजे आनी सो लोकांचे कितें डिमांड्स आहा तेच हें केलें. सो लोकांक आमकां लोकांक कितें जाय पळय तें फिशरमॅनाक कितें जाय तें कन्सिडर करून प्लेस केलें. थँक्यू मॅम. थँक्स.